This year, Vasco's Damodar Sapta will be a virtual one. No devotee participation, not even VIPs. All have to view from comfort of your home. Disability Rights Association of Goa serves a 3-day ultimatum to Valsapale Panchayat and GCZMA to demolish a compound wall blocking access of a disabled person and his aged mother in a no development zone. Both Nationalist Congress Party and Aam Aadmi Party criticize government for reducing the monsoon assembly session to merely one day, say one day is not enough to discuss issues facing Goans. Travel and Tourism Association of Goa expresses concern over 3 government projects in Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary, says the project will affect tourism, want proper assessment done. Hello and welcome. I am Brian Sequeira. Now the news in detail. Travel and Tourism Association of Goa has expressed its concern about the 3 projects that are going to be undertaken at Mole at the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary. They say that these will affect the state's tourism. Here are the details. The government is planning 3 projects in the sanctuary that include double tracking and road widening. The TTAG says that it has written to the authorities taking these points including impact assessment and their usefulness to tourism. TTAG Akash Matkaikar spoke to Goa 365 on the issue. One is the expansion of the road through Mole, then the other one is the expansion of the railway, and the third one is the electricity transmission line. Yeah, double tracking from Hospit to Marmago. In our letter, we've written a letter with regard to 3 points. One is basically we want a proper environmental impact analysis to be done. All 3 projects are in the same area, in the Mole wildlife area along with the Bhagwan Mahavir Wildlife Sanctuary. They've done 3 independent environmental impact analysis. So we want that to be done comprehensively, comprehensive one with all 3 because they're all going to be happening simultaneously in the same area. The second point which we've written to them is that, during the lockdown, there were virtual clearances given. There was nobody went and visited the sites. And that is another issue, meaning due process was not followed. What was the hurry to do all of this? Yeah, there's no real analysis done with regard to the wildlife, with regard to the birds. There's a lot of bird watching which happens in that area. A lot of foreign tourists that come in. At the same time, the government is saying that, and even TTAG is also saying that we want to promote ecotourism, hinterland tourism. Now, when you're cutting into these two, the wildlife sanctuary, what kind of message does it send, to hinterland tourism, ecotourism? Meaning, if you're trying to promote it, while these projects are happening, that area will be chaotic and you won't be able to undertake any of these type of tourist activities. So you have the Mahadev temple over there, really 12th century temple, one of a kind. Then you have Dudh Sagar, which gets in season time almost. Yeah, you get 2,000 tourists who visit Dudh Sagar daily during season time. And the third point, give us a proper study about how will this benefit tourism actually. They are saying that it's in the name of tourism. How will it benefit them? Yeah, we find, yes, the road will be broadened, the railway will be broadened, but is the existing road and the railway already up to full capacity? Is the question that we are asking. Sushan Gavas for Goa 365 from Panji. Government is now going to opt for plasma therapy to treat COVID-19 patients, Health Minister Vishwajit Rane announced on Saturday. The government will go ahead once it gets cabinet nod to appoint some technicians and staff for this treatment. Plasma will be collected from the recovered patients after 28 days and GMC has the capacity to store this plasma for 1 year. Here is more on this. Goa has reported 5 deaths till date due to COVID-19 infection. This number of rising deaths has become a concern and many states have already begun to treat their patients with plasma therapy. Vishwajit Rane said measures are being taken to keep people safe. All protocols are in place and SOPs are followed. Rane said he contacted Kerala's health minister where she informed 8 serious patients who had given up on life were treated with plasma therapy.
Health Minister said people will be encouraged to donate their plasma. आमच्याकडे ब्लड बँक असल्या कारणान आमकां आनी कसले परमिशनची गरज ना. ते प्लाझ्मा आमकां कलेक्ट करपाक फ्रॉम अ रिकवर्ड पेशंट. आतां डॉक्टर उलयतना आमी उलयल्या की मिनिमम तो नेगेटीव येतकूच आनी एक 14 दीस वयचे पडटा, म्हणजे 28 दीस ते जाल्या उपरांतूच त्या तरेचे पेशंटा कडल्यान आमी ते प्लाझ्मा आमी कलेक्ट करू शकता. आमच्याकडे एक 4000 पॅकेट्स स्टोरेजाची आमच्याकडे कॅपॅसिटी, फ्रीजर कॅपॅसिटी आहे. इट इज वॅलीड फॉर पिरियड ऑफ 1 year. आमी 2 फ्रिजर्स जे ते डेडिकेटेडली आमी हेज्या खातीर वापरपाचो आमचो प्रयत्न. अफेरिसीस मशीन आमकां जे जाय ते आमी मशीन आमी ताबडतोब आमी प्रोसेस करपाक लायतले. आनी आमी डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सफ्युजन मेडिसीन ऑलरेडी केल्ले आसा. तेज्या खातीर एक MD ट्रान्सफ्युजन मेडिसिनाचो आमकां मनीस लागतलो. आनी त्याच बरोबर 1-2-3 टेक्निकल लोक लागतले. ते आमी कॅबिनेटाक बेगिना बेगीन घालपाचो मुख्यमंत्री कडेन आमी हे धाडटले. त्याच बरोबर कित्याक की आमी हे प्लाझ्मा हे जर कलेक्ट केल्यार, हे प्लाझ्मा जर कलेक्ट केल्यार आमी हे प्लाझ्मा वी वील स्टोर दीस प्लाझ्मा अँड द वॅलिडिटी ऑफ दीस इज फॉर 1 year. सो वेर एवर इट इज रिक्वायर्ड. आनी आमच्या लेवलाचेर आमी कितें करूं शकता, जे गायडलायन्स प्रोटोकॉल्स जे आहा त्या प्रमाणे सगळे फॉलो करून आमी तेजो वापर करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्याच बरोबर ICMRाक कितें पत्र बरोवंक जाय, डीन बरयतले. रिसर्च जे आमकां करूंक जाय आनी आमी जे ट्रायल्स एंड क्लिनिकल ट्रायल्स एंड रिसर्चच्या बाबतींत कितें करून गोंय राज्यान आयज आमचे कडेन काही पेशंट अशे क्रिटिकल आहा, तेंच्या खातीर कशें कितें करूं शकता कायद्या प्रमाणे, कायद्याच्या अनुसार एज पर द लॉ, एज पर द गायडलायन्स वी वील take this forward. 3 persons were tested positive for coronavirus at Davalli. Among them was a barber. All were sent to COVID hospital. दवरले रुमडावळ कोरोना पॉझिटिव्ह एकटो केस सापडला. ते हांव सांगपाक सोदता तुमकां, ती रुमडावळ न्ही, ती दवरले भगवतीन. सो तो एकटो मनीस तो सलून चलयता, तो मनीस पॉझिटिव्ह जाला. आयज तेजो रिपोर्ट कन्फर्म येयला आनी तेज्या खातीर आयज तेंगेले फॅमिलीची सुद्दां म्हाजे दिसपान रिपोर्ट करपाक व्हेल्ले आसा. सो आजून तेजो रिपोर्ट कांय येवना. सो होल्डार आसा. पण हांव इतलेंच सांगपाक येता लोकांक की रुमडावळ अशी गजाल अजून कांयच ना, पॉझिटिव्ह कोणूच ना. 2 more coronavirus cases were reported in Fatorpa on Saturday, one in Bolair and second one Mademol area of Fatorpa. The coronavirus infections in Ponda is on to rise. 3 family members of a constable tested positive. Also 2 homeguards and a staff of 108 tested positive. Total tally has jumped to 22 in Ponda. Reports say one constable deployed at the gate of Goa Legislative Assembly was tested positive for coronavirus, a cause for concern with a date for the assembly session fast approaching. Few days back, Kunkuli MLA Clafford Dias and his family members were tested positive. Banavali MLA Churchill Alemao has appealed people from his constituency to wear masks and follow social distancing. Churchill also apologized for his statement for calling coronavirus a bacteria, leading to deliver some serious talks on coronavirus. महाराष्ट्रात चढून तर इतलो वयर पावलो हा, कितलो लोक मेलो, दिल्ली कितलो लोक मेलो, आमगेलो आनी तो वयर चडत आहा. पूण ह्या टायमाचेर प्रेस वाल्यान पासून सगळ्या लोकांनी मातशें सोशल डिस्टन्स रावन आमी हें दुयेंस देवा कडेन मागून आमी सारो जावपा जाय. पूण कोणें मिसअंडरस्टँड जावपा न्हू. हांवें म्हणला तें व्हायरस न्हू म्हूण, हांवें म्हणलां वगत तें व्हायरस येयलें म्हणटकूच भितर एक बॅक्टेरिया, एक जीव येसो तो भितर चलोन तुका सारको तूं तरी तुगे किडनी प्रॉब्लेम आहा, तुगे तरी हार्टाक तुका ऑपरेशन केलो आहा, वा तुगे तरी लंग्स तरी आहा, तेन्ना तो सारको भितर वचून तुका सामको त्रास करता. आय एम सॉरी फॉर yesterday misinterpretation because I said is a bacteria, is a coronavirus. The problem is what has happened, the Nostradamus in year 1551, there will be a twin year 2020 which will be Queen Corona will come in East China and within a night 7 storage go in Italy आणि आखे वर्ल्ड जाता म्हणून सांगलें. वॉट आय एस्टरडे हांवें कितें म्हळ्यार बॅक्टेरिया म्हणटा उतर कारण कितें आहा, जेन्ना हें व्हायरस पळय आहा, कोरोना व्हायरस पळय आहा, तेजो मिनींग असो जे एक मनशा व्हरून तें येता, एक मनशा व्हरून येता, त्या वाऱ्याचेर उबोन येना. एक मनीस जेन्ना भितर सरलो त्या मनशा तरी तें मेवलां
ते मनशाक तरी ते टच जाला, त्या मनशाक तुवें तरी हात दिलो ते तुका टच जाता. दुसरें एक तो स्टील आहा, स्टिलाचे कोपराचेर तरी तो गेलो तेजेर तें दोता आनी हिटाचेर तें हें जाता. पूण हांवें केन्ना म्हणलां तें वायरस ना म्हण, तेणें म्हणलें नॉस्ट्राडामसान म्हणलें क्वीन कोरोना म्हण, क्वीन कोरोना म्हण तेणें म्हणलें. 1551 2020 इयर ह्या वर्स इतलें वायट येतलें आनी इंडियेची इकॉनॉमीक प्रॉब्लेम जातलें, मनीस जास्त जावन वतलो. अमर चौरिया, रमेश नायक रावत from Panaji and Margaon. This year's Vasco's Damodar Saptah will be a virtual Saptah. That means the devotees will only be able to watch it. They won't be allowed to take part. Even VIPs are not allowed. People will be able to watch every ritual of Damodar Saptah from the comfort of their homes. Damodar Saptah will complete 122 years this year. The temple committee has decided to take all preventive measures due to coronavirus pandemic. Entire area will be under the control of the administration. No stall will be allowed and no par will be allowed. There will be no distribution of prasad, no Gopal Kalo, no procession and floats. Committee's office bearer Paresh Joshi gave details. दर वर्सा जशी आमी सप्ताह साजरो करतात, भायर व्हडली फेरी पडटा, ती फेरी सगळ्या गोमंतकान सामकी प्रसिद्ध आसा. ती फेरी अंदू जावची ना. परंतु कितें आसा, भावीक आनी लोकांची श्रद्धा आशिल्ल्यान देवकार्य जें आसा सप्ताह पुरते तें देवकार्य वेगळ्या प्रकारे, जेणे करून थंय गर्दी जावची न्हय, जेणे करून मार्गदर्शक तत्वां जी सरकारान दिल्ली आसा तेजें उल्लंघन जावचें न्हय, ही सगळी तत्वां मान्य करून कसो जो सप्ताह करूं शकता ताजे विशींची एक रूपरेषा आमच्या प्रमुख कार्यकारिणी आणि सप्ताह उत्सव समिती ह्या दोगांनी निर्णय घेतला. ताच्या निर्णयान अशें ठरलां की भायर फेरी घालूंक दिवची न्हय. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार संपूर्ण परिसर हो 24 तासां खातीर पुलीस आनी कलेक्टराच्या हातान दिवचो, जेणे करून गर्दी न जावपाचेर नियंत्रण तांणी सरकारान हाडचें. ह्या वेळाचेर एक व्हडलो निर्णय जाला की मंदिरान, जरी मंदिर आमी उगडें केलें जाल्यार मंदिरान भितर प्रवेश हो कोणाक नासतलो आनी कोणाक नासतलो ताजेंय मार्गदर्शक तत्व आमी ठरयलें. ज्या दिसा मुख्य कार्यक्रम आसता आमचो जो पयलो सप्ताच्या दिसा, ज्या दिसा आमी एक श्रीफळ जोशी कुटुंबिया तर्फे दवरून ह्या सप्ताची गाराणें घालून एक सुरवात करता. ती सुरवात तशीच जातली, जोशी कुटुंबीय ते देवळान भितर आसतले आनी संपूर्ण गांवाच्या वतीन आमच्या सप्ताह उत्सव समितीचे जे जगदीश दुर्भाटकर म्हणून आमचे अध्यक्ष आसात ते अध्यक्ष, तांकां भितर प्रवेश आसतलो आनी ते थंय देवा कडेन आमची सेवा थंय रुजू करतले. आनी तुमच्या मार्फत हांव एक आव्हान करता की खंयच्याच भाविकांनी देवदर्शनाक येवचें न्हय. पूण लोक म्हणटले कितें, आमी कशें देवदर्शन घेवचें, ताज्या खातीर आमचो एक वेवस्था चल्ल्या की आमी ताजें संपूर्ण चित्रीकरण करून हे गाराणेचें किंवा जो काय कितें थंय कितें ल्हान ल्हान जरी कार्यक्रम जालो जाल्यार ताजें संपूर्ण चित्रीकरण करून हें तुमच्या मोबायला पर्यंत, केबल टीव्ही पर्यंत आनी खंयच्याय जे सोशल मिडिया पर्यंत तातूंतल्यान तुमचे पर्यंत आज पावपाची ही सगळी साधनां आमकां उपलब्ध आसात. त्या साधनाचेर हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले आनी आमी ते करतलेच अशें आमी ठरयल्लें आसा. आमचे जे बँक अकाउंट आसा समितीचे, त्या दोन्ही बँक अकाउंट 2-3 कितें आसा त्या अकाउंटांनी वेगवेगळ्या बँकेची आमी नांवां दितले. लोकांनी आपण वचून डायरेक्ट पयशे ते आमच्या वचून वर्गणी म्हणून थंय दिवचे. तांकां बँक जी डिपॉझिट स्लीप दिता ती तुमची रिसीट ठरतली. ही खंयच्याय VIPनी आनी खंयच्याय सभासदांनी किंवा खंयच्याय मनशांनी आमचेर VIPंक भितर प्रदेश वेगळो स्वतंत्र असो प्रवेश दिवचो असो दबाव आमचेर हाडचो न्हय. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. These boys are all going to answer exams on Monday. They have written to the Directorate of Technical Education about the issue. But till now, nothing has come out of it. They are scared and don't know what to do. Listen to them. आमचा आवाज असा की असले पॅन्डेमिक सिच्युएशनान गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि बोर्ड एग्जाम कंडक्ट करपाक सोदतात आणि आमकां खूब पेरंट्साचो खूब फ्रस्ट्रेशन आसा की आमकां पेरंट्स धाडपाक सोदना एग्जाम करपाक आणि थोडे कंटेमिनेटेड झोन आसा थंयच्यान भुरगे कशे येतले ते आमकां खबर ना. जेन्ना 10th आनी 12th एग्जाम्स आन्सर केले तेन्ना सुद्दां पेरंट्सांनी खूब बोवाळ केल्लो, बट तेन्ना ग्रीन झोन आशिल्लो तरी तितलो प्रॉब्लेम जावनाशिल्लो. खुबशे पेरंट्सांनी आनी भुरग्यांनी बोर्ड ऑफ टेक्निकल एज्युकेशनाक लेटर धाडिल्ली, तेजो अजून कांय रिस्पॉन्स येवना. आनी दुसरी म्हटल्यार
आमकां टायम टू टायम एग्जाम आसता, सो ट्रान्सपोर्ट आमकां टायम टू टायम मेळना. सो आमी कितें करपाचें हितून? आनी थोड्या कॉलेजीन कितें आसा, 4 इयर्साचो कोर्स आसा आनी जे कोण 3rd इयराक आसा तांकांय फायनल इयर एज अ कन्सिडर करता. एज इन फर्स्ट आनी सेकंड इयर्स आसा पळय तांकांय प्रमोट केला, एज इन आमकांय 3rd इयरांकूय प्रमोट करपाचें अशें हें जावपा जाय. हॅलो, आय एम द स्टुडंट ऑफ गव्हर्मेंट पॉलिटेक्नीक बिचोलीम आनी म्हाजो मेन मुद्दो कितें आहा की आमची आतां 6 तारखेक एग्जाम आसा, ती बीन ऑफलायन कंडक्ट करपाक गेली. आनी जशें की तुमकां खबर आहा की बिचोलीम केसीस वाडत आसा, सो हे आतां मोठें रिस्क जाल्लेलें आसा आमकां. म्हाजे कडेन म्हाजी स्वताची व्हेकल ना, म्हाका पब्लीक ट्रान्सपोर्ट यूज करपाचें पडटलें. आनी आमचे पेरंट्स सुद्दां भियारलेले आसा की आमकां वचो नाका म्हणटा, पूण आतां आमचे कडेन कांय ऑप्शन ना, कित्याक एग्जाम ती वयपाचेंच पडटलें. इवन आमचे पेरंट्सांनी लेटर बरोवन CMाक धाडलेलें, तेजो आमकां आजून कांय रिस्पॉन्स येतलो ना. आनी सो आमी आतां इतकेंच म्हणटा की आमची एग्जाम पोस्टपोन करा और ऑनलायन कंडक्ट करा. आमचें कितें आहा की आमचे मॅक्सिमम भुरगे आसा ते येतले कंटेनमेंट झोनांसून. आमचे शिबिल्डिंगाचे भुरगे आतां मॅक्सिमम येतात ते कंटेनमेंट झोनांसूनच येतात. म्हटल्यार तुका सड्या वयले, वास्को, जुवारी नगर, मागीर मंगूर ह्या वाटेचे चडशे भुरगे आमी ISBT कॉलेजीन ह्या वाटेन वयताले. कळ्ळें? आमचें आतां कितें केलां की आमचे बिल्डिंगाच्या भुरग्यांक आग्नेर पॉलिटेक्निकान एग्जामी खातीर शिफ्ट केला. कळ्ळें तुका? आमी आतां ते वयतले, आमी कंटेनमेंट झोनाचे भुरगे आमी वयतले, आमी मागीर समज एकामेकाक पसरलो कोरोना, मागीर हेका जिम्मेदार कोण? बरें, आमची एग्जाम कॅन्सल करूंक जायना, फायनल इयर म्हणून कॅन्सल करूंक जायना तुमकां. ओके, समजोंक येता आमकांय बीन. कॅन्सल जायना, एटलीस्ट पोस्टपोन करा, नाल्यार ऑनलायन तरी दवरा. All Goa Petrol Pump Dealers President Paresh Joshi says the consumers would have shown some understanding if the government had explained why it is raising fuel prices almost continuously. He says petrol pumps are not looked upon as COVID warriors and no facility is given to them. Paresh said price rise also raises the working capital of the petrol pump owners. Joshi said that since people had felt the pinch of the price rise, it was their right to fight against it. He said VAT on fuel is the simplest way for the government to generate revenue in these circumstances. तशेंच स्पश्टीकरण जर सरकारान दिल्लें की बाबा आमी हें तुमचे कडेन मागता, थोड्या दिसां खातीर आमकां तुमी आमचे बरोबर जाता. म्हाका दिसता हातूंतल्यान लोकांचो थोडोसो विरोध कमी जातलो आशिल्लो. आतां प्रत्येक जाण कोवीड वॉरियर म्हणटा. त्या कोवीड वॉरियरान कोणूच पेट्रोल पंपाचो खंयच उल्लेख करना. कोवीड वॉरियरांक सगळ्यांक कोणें खंय पगार वाड दिली, कोणाक एलावन्स वाड दिली, कोणाक आनी कितें दिलें. पेट्रोल पंपाचेर काम करपी मनशांक एक पयशाचो खंयच लाभ जावना. आमचें जें कमिशन आसा तें 2017 आशिल्लें तेंच आज दवरलां. आतां तुमी सांगलें, आतां तुमकां खबर दिसचें ना, पूण गेल्या 20 दिसां भितर, 15 काय 20 दिसां भितर पेट्रोल 7 रुपयांनी, 8 रुपयांनी आनी डिझल 9 रुपयांनी वाडला. म्हाका प्रत्येक वेळा पेट्रोल घेतना किंवा डिझल घेतना 12,000चो टँकर घेवचो पडटा. 12,000 मल्टिप्लायड बाय 8 रुपया म्हणजे वर्किंग कॅपिटल कितलें वाडलें. सेल जो पेट्रोल आसा तो 50% आयिल्लो आसा. म्हूण पयलीं तांकां 100% जें कितें उत्पन्न मेळटालें सरकाराक बाय वे ऑफ GST, वॅट, आतां हेजेर GST ना, बाय वे ऑफ वॅट, तें उत्पन्न तांकां आतां फक्त 50चेर मेळटा. कित्याक इंटरनॅशनल प्रायसीस ह्या वेळाचेर देंविल्ले आसा. पूण सरकाराक पर्याय आसा, खंयच्यान तरी जे सोर्स ऑफ इन्कम किंवा सोर्स ऑफ रेव्हेन्यू म्हणून जो आसा पळय तो मेळोवपाचो एक सोपो उपाय तो हो आसा. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Disability Rights Association of Goa has served a 3-day ultimatum to the Velsaon Pale Panchayat and the Goa Coastal Zone Management Authority to demolish an illegal compound wall in CRZ zone in Velsaon Panchayat jurisdiction. According to DRAG, the structure is blocking the access of a person with disability and his aged mother and not allowing them to go to work. Domingos Goes has written to DRAG stating that his neighbor has constructed an illegal compound wall which blocks their traditional access, thereby denying them the right to earn their livelihood. The illegal compound wall is also blocking the water flow during the rains. DRAG has also
condemned the president of Goinso Rapon Karanso Ekwut for exerting undue influence to harass Domingos Goes. Domingos' mother is a traditional fisherwoman and Domingos is 75% disabled and supports his family. It is in Velsa actually. An illegal compound wall has been built by a neighbor of a disabled person, due to which there has been flooding happening in front of his house, and also that neighbor has blocked the traditional access to this person's house to the house of the disabled person. Now this is a 2-month-old matter. Complaints have been made to the panchayat in the second week of May, and also to the Goa Coastal Zone Management Authorities. In fact, few days back there was inspection of the BDO officer of Malnagoa, and that time also we had gone for that inspection, and we saw that there was no access at all at the place. So we served an ultimatum to the Sarpanch of the Velsa Panchayat as well as the Goa Coastal Zone Management Authority to demolish the illegal wall within 3 days. The disabled person cannot get out of his house, nor can the his elderly mother get out of the house. As a result of which both of them cannot earn their livelihood. And today, if you have seen the video, you must have seen how much of flooding is happening due to the rainwater. In spite of it being an illegal construction, compound wall in a no development zone, the panchayat as well as the coastal zone management authority, instead of giving directions to demolish the wall, they have given to the party to justify why you should not be demolished. We do not understand why there is need to issue such a kind of to justify illegal activities. When the act is illegal, you go ahead and demolish the thing. Goa 365 Panji Bureau. Heavy rains on Saturday resulted in a huge tree falling and damaging 6 vehicles, including a truck, 3 buses, 2 cars and a crane. A horticulture kiosk was also damaged and 2 persons standing near it slightly hurt. A bus owner, Javed Sheikh, said that he had informed the authorities, including fire department, about the danger, but no action was taken. झाड पडपा लास्ट 2 years म्हाका खबर आसलें झाड पडपा म्हणून 3-4 फावटी कलेक्टर ऑफिसान गेलो हाजे कडेन मामलेदार ऑफिसान गेलो मागीर फायर स्टेशन फायर सर्विसा कडेन गेलो ते कितें म्हणपाक आमी तशें झाड कातरपाक जायना जितलें डॅमेज जालां आमी येतले आतां आयज जे डॅमेज जाला तितून मागीर चेडो उरलो म्हणजे कार बसी बी सगळें डॅमेज जाला फूल डॅमेज जाला आतां हे कशी क्लेम करपाचें म्हाका खबर ना कितें करपाचें आतां हे भशेन जाल्यार मागीर चेडो हांव आमचें घर सगळें साल्वार जालें हितून आतां म्हणपाचें म्हणल्यार कितें आतां गव्हर्मेंट हे भाशेन कित्याक करता काय म्हणून जेन्ना हांव हेजे कडेन गेलो मामलेदार कडेन हेजे कडेन ते म्हणटा कशें तूं लेटर दिल्यार आमी ते एक्सेप्ट करपाक जायना झाड पडलें जाल्यार एक्सेप्ट करपाचें आतां हे बशी टोटल लॉस गाडी आनी ते चलोवपाचें न्हू एक 407 बस जाला व्हडली बस म्हणजे 40 सीटर म्हणजे कार वेंगा कार म्हणजे डॅमेज जाला आनी आमचे बिल्डिंगा वयर जे लोक रावताले ते बीन सेफ जाले तितून सगळे बी डॅमेज वॉटर टँक सगळें सेफ जाला डॅमेज जाले आनी मेन कितें म्हाका चेडो सेफ जालो म्हाका व्हडलें कितले लॉस मोर दॅन 10 lakhs हांव दुकानार गिरायक करतालें गिरायक करता करता धाप खबर आवाज येयलो आनी ती 2 गिरायकां आसलेलीं न्हू तेंचेर एकदम कचरो पडलो आनी म्हाका कांय जालें ना गाडो मातसो चपलो गाडो चपला आनी सगळीं सामान गेलां म्हाजें आनी गाडयो बीन कितें डॅमेज जाला गाडयो डॅमेज येतोय कोणाच्या गिरायकाची एकटा गाडी आसलेली न्हू आत्तां 4-व्हिलर काडली तेणी डॅमेज जाल्या सगळी तेणी काडून व्हेल्या आसता आनी बशी बीन ह्यो बशी तेंच्यो ह्यो बशी हे जाल्या बऱ्यो हे जाले ती गाडी तेंची ती गाडी 4-व्हिलर ह्यो बशी तेंच्या घराक अर्ध्या घराक मार लागलो आनी झाड पोरणे आसलें झाड खूब वर्सांचें तें खूब वर्सांचें आमकां सकाळी कॉल येयले इमिजिएटली आमचे टर्नआउट जालो पण सेकंड टर्नआउट केलो पयले जाल्यार 3 बशीस तितून डॅमेज जाल्ली आहा एक JCB आहा 2 कार आहा मातशें घराक हे आसा मातशें डॅमेज आहा सो आमचें ऑपरेशन काम चालू आहा कटींग ऑपरेशन आनी
बाकीचे लॉस हा ते ओनरा कडेन आमी मागीर घेतले. A truck hit a car at Khandapar Chogule. The car overturned and the driver has been shifted to GMC. Hiru Male and Krishna Naik for Goa 365 from Vasco and Ponda. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe our YouTube channel Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.